ही पत्रकार परिषद घेवपाचें मुख्य कारण म्हणजे काही दिसा पयलीं पेडणे तालुक्यांतले काही गव्हर्मेंट प्रायमरी टिचर्स हांची एक बैठक मांद्रे मतदारसंघाच्या लोकप्रतिनिधीन मांद्रे झेडपी हॉलांत घेतलेली. त्या बैठकीन काही परस्पर निर्णय घेवपाचो शिक्षकांनी प्रयत्न जो केल्लो आसा त्या शिक्षकांक म्हजी विनंती आसा की आयज गोंय राज्यान गोंयचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोदजी सावंत हे शिक्षण मंत्री आसा. एक्चुअली बींग द एड्युकेशन मिनिस्टर तेंच्यांनी खरोखरच धोरणात्मक निर्णय हाच्या पयलीं घेतलेले आसा आनी घेवपूय तेंचें चालू आसा. हांवें तेंचेर पॉलिटिकल डिफरन्सीसा खातीर कितें टिका टिप्पणी बी केली आसतली, तेंची धोरणां आवडूंक ना ह्या कारणास्तव, पण एड्युकेशन मिनिस्टर म्हणून तेंच्यांनी खरेंच गोंय राज्यान बरें काम केल्लेलें आसा, बरें काम करताय बी. जेन्नाच्यान तेंच्यांनी हें खातें स्वता कडेन दवरलें त्या वेळाच्यान अमुलाग्र बदल अशें शिक्षण क्षेत्रांत आमी पळयता, आमी ऑब्जर्व करता. अशा परिस्थितीन आयज गोंय राज्याक एक बरो शिक्षण मंत्री मेळ्ळो आसतनाय बी त्या खात्यांतले काही शिक्षक, हांव काही शिक्षक म्हणटा, सगळे म्हणना, हे शिक्षक परस्पर म्हणटात तशे लोकप्रतिनिधींचे मिटिंग्स अटेंड करून परस्पर काही निर्णय घेतात. ते मागीर कितें निर्णय आसूं येत, अजून पर्यंत म्हणटात तशें अशें केन्ना घडोवंक ना. ते मागीर गणवेश बदलपाचें खंय तरी हांवें स्टेटमेंट आयकलें. हे अत्यंत चुकीचें आसा. आयज एक कार्यक्षम शिक्षण मंत्री गोंय राज्यान कार्यरत आसा, जेणी आपले पावर्स म्हज्या म्हायती प्रमाणे खंयच्याच इतर मंत्र्याक किंवा खंयच्याच इतर आमदाराक, लोकप्रतिनिधीक तेणी आपले पावर्स डेलिगेट केल्लेले ना. सो तेका लागून ह्या शिक्षकां कडेन, गव्हर्मेंट प्रायमरी टिचर्सांच्या काही शिक्षकांक म्हजी विनंती आसा की तेंच्यांनी जे डायरेक्शन्स, जे इन्स्ट्रक्शन्स तांकां डायरेक्टर एड्युकेशन दिता किंवा शिक्षण क्षेत्राची तेंचे जे हायर ऑफिसर्स आसात ते दिता, तेंचे पालन करप हे तेंचें कर्तव्य आसा. अशें कोणाच्या तरी म्हणटात तशे इन्स्ट्रक्शनाचे लोकप्रतिनिधींच्या वचून मिटींग अटेंड करून आनी काही धोरणात्मक बदल करचे खातीर स्वता परस्पर त्या निर्णयान सहभागी जावप हे अत्यंत चुकीचें आसा. हांव खरोखरच म्हणटात तशें गोंय राज्याच्या मुख्यमंत्र्याक विनंती करता की ह्या शिक्षकांक तेंच्यांनी निर्देश दिवप, आदेश दिवप गरजेचें आसा. कित्याक हे सरकारी शिक्षक खंयच्या एडेड स्कुलांतले शिक्षक न्हू, कोणाच्या प्रायवेट इन्स्टिट्युशनांतले शिक्षक न्ही. आनी हे जेन्ना हांवें स्वता प्रसार माध्यमांतल्यान हे मिटिंगेची जेन्ना हांवें स्वता क्लिप्स जेन्ना पळयली, ताच्या नंतर हांवें स्वता वचून शिक्षण संचालकांची भेट घेतली आनी जे कितें ग्रिवेन्सीस आसा ते पूट फॉरवर्ड केले. आनी ताच्या नंतर म्हाका आत्ताच सकाळीं एका आमच्या शिक्षकाचो सरकारी प्राथमीक विद्यालयाचो मॅसेजय बी आयला की डायरेक्टरान ऑलरेडी एडीआयक इन्स्ट्रक्शन्स दिल्लेले आसात की जे एसएमसीज आसा, स्कूल मॅनेजिंग कमिटीज आसा किंवा पीटीएज आसा, हेंची बैठक घेवन जर कितें निर्णय घेवपाक जाय जाल्यार तांकां विश्वासांत घेवन हे निर्णय घेवपाचे. सो अशें तांकां ऑलरेडी इन्स्ट्रक्शन दिल्लेलें. हांव खरोखरच थँक्यू म्हणटा डायरेक्टर श्री शैलेश जिंगडे हांकां. आनी ह्या शिक्षकांकय हांव सांगूं इच्छिता की आयज गोंय राज्यान बरे ऑफिसर्स शिक्षण क्षेत्रांत कार्यरत आसात. ते मागीर म्हणटात तशें प्रसाद लोलयेकर सर आसूं दे किंवा शैलेश जिंगडे सर आसूं दे किंवा भगिरथ शेटये सर आसूं दे, एक बरे कार्यक्षम अधिकारी शिक्षण क्षेत्रांत कार्यरत आसतना ह्या शिक्षकांनी कोणायच्या म्हणटात तशें इन्स्ट्रक्शनाच्या अंडर कितें म्हणटात ते खंयसरूय मिटिंगेक वचून ते फोटो सेशन्स वगैरे करून स्वताची पब्लिसिटी करपाचो प्रयत्न करपाचो न्हू. तुमच्या कडेन आयज पेरंट्स मोठ्या विश्वासान भुरगीं धाडटात. अशें स्टेटमेंटी हांवें आयकले प्रसार माध्यमांतल्यान की गरीब कुटुंबांतलीं, सामान्य कुटुंबांतलीं भुरगीं ह्या शाळांनी शिकतात, ह्या शाळांचो दर्जो वाडोवपाक जाय. म्हणजे इनडायरेक्टली तुमकां अशें दाखोवन दिवपाचें आसा काय कितें की एज्युकेशन मिनिस्टर अकार्यक्षम आसा म्हणून. एज्युकेशन मिनिस्टर इज लिटरली आनी रियली परफॉर्मिंग वेल इन एड्युकेशन सेक्टर. जें हांव बरें आसा तें हांव बरेंच म्हणटलो. आनी हांव अशा लोकप्रतिनिधींक सांगूय बी इच्छिता की ह्या शाळेंनी, ह्या मराठी शाळेंनी, सरकारी शाळेंनी जे पेरंट्स आपल्या भुरग्यांक जी घालता पळय, ते मराठीचें ज्ञान वाडोवच्या खातीर आनी आपल्या भुरग्यांनी प्राथमीक शिक्षण मराठीन घेवपाचें हो स्वच्छ हेतू, ही स्वच्छ भावना मनान दवरून पेरंट्स भुरग्यांक मराठी शाळेंनी घालता, सरकारी शाळेंनी घालता.
हाच्या मागचो उद्देश तो गरीब तो सामान्य अशें कांय नासता. हे कॅटेगरीज आनी हे बायफर्केशन्स किंवा हे म्हणटात तशे हे ग्रुपिजम्स खंयच्या लोकप्रतिनिधी करपाची गरज ना. काम करपाक बरेचशे म्हणटात तशी संदी आसता लोकप्रतिनिधींक बऱ्याचशा क्षेत्रांनी काम करूं येता. पण आयज गोंय राज्यांत बरो शिक्षण मंत्री आसात. सो तेचे पावर स्वता घेवन आपण कितें तरी वेगळे शिक्षण मळाचेर गरयतलो आनी ह्या शिक्षण मंत्र्यान केन्नाच शिक्षणाच्या बाबतींत भेदभाव केल्लो ना. सो काही शाळांक अशी वागणूक, काही शाळा सरकारी शाळा हे सरकारी शाळा आसतात तांकां ध्येय धोरणां सरकार एस्टाब्लीश करता. डायरेक्टर मागीर तो एड्युकेशन मिनिस्टर आसूं ते धोरणां तयार करता आनी ती धोरणां इम्प्लिमेंट जाता वेगवेगळ्या शाळांनी वेगवेगळ्या ग्राम पातळीचेर थ्रू एडीआय ऑफिसीस झोनल ऑफिसीस. सो हेचे परिपूर्ण ज्ञान हे जे शिक्षक जे एक बरे शिक्षक म्हणून तांकां सरकारान सरकारी खात्यान समावून घेतलेले आसा. यू आर द बेस्ट टिचर्स म्हणून तुमचें सिलेक्शन जाल्लेलें आसा. सो तुमचें जें अस्तित्व आसा तें खंयसरूय मिटिंगेनी वचून कितें धोरणां तुमी स्वता तयार करनाका. तेज्या खातीर खातें कार्यरत आसा. मंत्री कार्यक्षम मंत्री आसा, कार्यक्षम अधिकारी आसा. इतलीच म्हाका म्हजी ही कळकळीची म्हणटात ती पेडणे तालुक्यांतल्या काही जे सरकारी प्राथमीक शाळेचे जे शिक्षक आसा तांकां म्हजी विनंती आसा आनी जे कितें तुमकां करपाचें आसा बदल ध्येय धोरणां ती तुमी प्लीज म्हणटात तशी एज पर द डायरेक्शन्स ऑफ द एड्युकेशन डिपार्टमेंट त्याच्याच डायरेक्शना थ्रू करपाची अशी माझी विनंती आसा. म्हजी भुरगीं बी प्रायमरी स्कुलानच शिकता. सो तेकाय लागून म्हजे पेरंट्सांक विनंती आसा तुमकां दर्जो आनी तुमकां हेचो जसो शिक्षण मंत्र्यान बरेचशे म्हणटात तशे निर्णय घेवन हेचो बऱ्या प्रकारे प्रसार भुरग्यांनी म्हणटात तशे प्रायमरी स्कुला कडेन कशें अट्रॅक्ट जावपाचें ताच्या खातीर ग्राम पातळीचेर ह्या शिक्षकांनी जी भुरगीं एडेड स्कुलांनी वतात त्या पेरंट्सां कडेन वचून तांकां कन्विन्स करपाचें की आमी कशा प्रकारचें बरें एड्युकेशन ह्या प्रायमरी स्कुलांत दिता. हाच्या खातीर ह्या शिक्षकांनी प्रयत्न करपाचो. खंयचोय तरी लोकप्रतिनिधी आपयता म्हणून ते मिटिंगे अटेंड करून आपलो टायम वेस्ट करपाचो न्हू. तुमकां कितें डायरेक्शन्स आसा ते डिपार्टमेंट दिवपाक डिपार्टमेंट म्हणटात ते डिपार्टमेंटान बरे अधिकारी बसलेले आसा. सो शिक्षकांकाय म्हजी विनंती आसा की तुमकां जो स्पेअर टायम तुमकां हॉलिडेज जी मेळटा पळय ती लोकांच्या घरा कडेन वचा, पेरंट्सांच्या घरां कडेन वचा, तांकां कन्विन्स करा की भुरग्यांक सरकारी शाळेंत तुमी धाडपाची. आमी बऱ्या प्रकारचें शिक्षण हांगासर दितात म्हणून.